आम्ही गांव जाला जाणटो राजदीप नायक आणि त्याच्या फुल टिमीन केले इतले सुंदर हे नाटक एक सुंदर मेसेज दिल्या सामाजिक मेसेज दिल्या गांव जाला जाणटो म्हणच्या पेक्षा आमी दिसता म्हाका दिसता आतां गोंय जाला जाणटे म्हणपा जाय कारण परिस्थिती अशी आसा की गोंयांत आज गोंयकार उरलो ना आनी गोंयकार भुरगो भायर वता कारण परिस्थिती जाणे ताणें जशी कथन केल्या गांव जाला जाणटो म्हणून तीच परिस्थिती आज गोंयची जाल्ली आसा गोंयचो जो भुरगो आसा तो गोंय सोडून खंय तरी वता आनी ही जे पवित्र स्थान आशिल्लें म्हाका ल्हानपणांतली याद येता आमी हांगा येताले कला अकादमी म्हणल्यार एक कलेचें जें स्थान आशिल्लें ताजी आज जी परिस्थिती आमी हांगा पळयल्या आनी जशें राजदीप बाबांनी सांगलां आनी सरकारा कडेन मागलां की आज जेन्ना आमी हांगा आसता तेन्ना आवाज येना एसीचो जो बॅक सावंड येता तातूंतल्यान जे वयर जें चल्लां तें आयकपाक येना उदक गळटा तें सगळ्यांनी पळयल्लेंच आनी एक कलेच्या स्थानाची जी आज परिस्थिती करून दवरल्या तातूंतल्यान दिसपाक लागली की गोंय खरेंच जाणटें जालां काय म्हणून आनी हें जें नाटक जें आसा तुमी तातूंतल्यान जी म्हादय विशयी जो विशय मांडला म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक जाणें ती मेसेज दिल्या ती ज्या तरेन आज मेसेज गोंयकारां कडेन पावपाक जाय ती नाटकांतल्यान पावला म्हजे भुरगे आज म्हजे बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता आमचें गोंय आमी आमच्या भुरग्यां खातीर वाचोवन दवरपाक जाय ती मेसेज ताणें आपल्या नाटकांतल्यान दिला ऑल द बेस्ट टू द एंटायर टीम कारण तुम्ही जे नाटक आज प्रस्तुत केल्या तुमची एनर्जी तुम्ही जी सामाजिक मेसेज त्या एनर्जींतल्यान त्या नाटकांतल्यान जी दिल्या आज लोकां मेरेन ती बरे भशेन पावपाक जाय हावसफूल आशिल्लें नाटक लोकांनी ताळयो मारल्यो ताळयो म्हाका दिसता फक्त नाटका खातीर नाशिल्ल्यो पूण तांणी दिल्ल्या मेसेजी खातीर आशिल्ल्यो गोंयच्या मोगा खातीर आशिल्ल्यो कला अकादमीच्या मोगा खातीर आशिल्ल्यो कला अकादमी जी आमी म्हणटाली ताजी परिस्थिती आज इतली बिकट जाल्या की खंय तरी दिसता की म्हाका दिसता एक नवें नाटक तुवें कला अकादमीचेरूय काडचें पडटलें पण मेक गूड सेन्स प्रिवेल आनी हे जे शोपीस म्हणून जे सावंड लायले स्पिकर्स लायल्या करोडांनी मोडून आनी ह्यो ज्यो लायटी लायल्या तातूंतल्यान खरोच उजवाड आसूं आनी तांचो आवाज ह्या ल्हानशा स्पिकरांतल्यान आनी ताचे भाड्याक म्हूण हाडिल्ले तो लोकां मेरेन पावूं आनी सरकाराच्याय काना मेरेन पावूं ही आमी मागणी करता आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा तुमकां अशीच नवीं नाटकां बरयत रावात आनी सामाजीक मेसेज गोंयकारां कडेन पावयत रावात देव बरें. Thank you very much. Yes.